आज आम्ही शिवसेना शिंदे गटातर्फे आज जे कारापूरचे लोक बसलेले आहा पळय हांगा, की अभिनंदन लोडान जो प्रोजेक्ट केल्लो तेज्या विरोधान तो जावचो न्हू म्हणून आनी तेका लागून आमी सपोर्ट करपाक लागून आयिल्ले आहा. फाटल्या शुक्रारा जेन्ना आमची बिचोले मिटींग जाली त्या टायमार थंयसर उद्योग मंत्री महाराष्ट्राचो उदय सामंत येयल्लो, मागीर गजानन किर्तीकर आनी तेंच्यांनी खास करून आमकां सांगलेले की तुमी वचून थंयसर सामको त्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करा म्हणून. आयज आमी आमच्या गोंयचे वेगवेगळ्या गांवांसून तुमकां सपोर्ट करपाक लागून येयल्ले आहा. आनी हांव तुमकां सांगता की हो प्रोजेक्ट बंद जायसर आमी तुमच्या वांगडा आसतले. सगळे कारापुरकारां वांगडा शिवसेना सगळी अखील गोंयची आसतली. आनी आतांच आमी सालगांवकारा कडसून डिटेल घेतलेले आहा. आनी हो जो अभिनंदन लोड आहा तेजो बापूय मंगलदास लोड आहा, हो थंय मंत्री आहा, पालक मंत्री आहा. आमी एकनाथ शिंदे आनी तेजो चेडो जो MP आहा श्रीकांत शिंदे ह्या 2 दिसान वचोन सगळे डिटेल घेतात हांव तुमचे कडसून आनी तांकां मेळोन त्या मंगलदास लोडाक आनी अभिनंदन लोडाक सांगपाक लायता की तुमचो जो प्रोजेक्ट आहा हो हांगा बंद जावपाक जाय आनी आमी शिवसेना तुमच्या फाटल्यान आसतली. गांवचे घट्टण करपी हो प्रकल्प आमकां नाका. गोंयचो निसर्ग ऱ्हास करपाचें काम ह्या राज्य सरकारान चलयल्लें आसा. 39A हो कायदो करून सगळीं जंगलां उद्ध्वस्त करपाचें काम जें आसा हें काम सरकारान केल्लें आसा. ह्या गोश्टीचो आमी निशेध करतात. आज जवळ जवळ 47 दीस जाले कारापूर गांवचे लोक हांगासर आंदोलनाक बसल्यात. अभिनंदन लोधाचो जो प्रकल्प आसा हो प्रकल्प कायमचो रद्द करचो म्हणून त्यांची मागणी आसा आनी ही मागणी रास्त आसा. गोंयची शिवसेना पूर्ण पाठिंबो दिता कारापुरकारांक आनी आमी जो पर्यंत हो प्रकल्प रद्द जावचो ना तो पर्यंत आमी तुमच्या बरोबर ठामपणे उबे आसतले. आमकां आमच्या वरिश्ठांनी सांगलेलें आसा की गोंयान जे वेगवेगळ्या भागांनी जे असले नाका जाल्ले प्रकल्प येतात त्या सगळ्या प्रकल्पांक तुम्ही विरोध करात कित्याक हे गोंयच्या हिता विरुद्ध आसा. म्हाका एक गजालीची अजाप दिसता. ही जमीन जी आसा ही कोण तरी म्हणटा की राणे घराण्याची. राणे घराणे जे आसा पळय हे जबाबदार घराणे आणि ह्या जबाबदार घराण्यान ही जमीन अशी भायल्या लोकांक विकलीच कशी. प्रताप सिंग राणे जो आसा हो कितलीशींच वर्सां गोंयचो मुख्यमंत्री आसलो. तेणी केन्ना असले कर्म केले ना. पण तेजो चेडो जो आसा विश्वजीत राणे हो ह्यो जमनी ज्यो आसा ह्यो लाटून हांगासरली नैसर्गिक संपत्ती जी आसा ही नैसर्गिक संपत्ती काबार करपाक फुडें सरलेलो आसा.